Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. एनसीबीच्या गोंय फांट्याची मोठी रेड. हणजुण्या ड्रग्साची फॅक्टरी चलताली. Drugs manufacturing lab expose. Factory चलोवपी, ड्रग्सांची ऑर्डरी घेवपी एक उंदू म्हणटा ताका धरलो. फाटल्या कांय वर्सां सावन तो ही फॅक्टरी चलयता. ड्रग्स पॅडलर डिलरां कडच्यान ऑर्डरी घेवन ड्रग्स तयार करून दिवपाचें काम तो करतालो. एनसीबीक सुत्रां कडच्यान ताचे विशीं म्हायती मेळिल्ली. फाटल्या कांय दिसां सावन ताचेर नजर दवरिल्ली. वेगवेगळे पॅडलर्स ताचे कडेन वेगवेगळ्या पद्दतीन संपर्क करताले. ताची लॅबूय खंय आसा ती पळोवन दवरिल्ली. निमाणे तो ऑर्डरी फायनल करून उत्पादनाच्या कामाक लागलो तेन्ना वेवस्थीत सांपळो रचून धरलो. ताचे कडच्यान 2464 एलएसडी प्लॉट्स, 10.47 ग्राम एमडीएमए पावडर, 76.6 ग्राम हशीश पावडर, 60 ग्राम हायड्रोपॉनिक वीड, 4.42 ग्राम हशीश, 25 सिलोबिन मशरूम कॅप्सूल्स, ड्रॉपलर्स, तशेंच ड्रग्स तयार करपाची मशिनरी, तशेंच रॉ पेपर कटिंग करपाचें मशीन मेळून कोट्यांनी रुपयांचो म्हाल ऐवज जप्त केलो. तशेंच 32,000 रुपया, यूएस डॉलर आनी श्रीलंकन चलनूय जप्त केलें. ताचे कडेन ह्या बिझनेसाक खंयच्या खंयच्या ड्रग्स पॅडलर्स डिलर्सांचो संबंद आयला ताची चवकशी करून रॅकेट उस्तुवप चल्ला. मात गोंयांत आतां ड्रग्साचें मार्केट तस्करीन भागना, फॅक्टरी घालची पडटा अशी परिस्थिती. Bureau report, Prudent.